आज तुमकां सांताक्लॉजाची टोपी कशी करप पळय ती दाखयता. चला तर स्टार्ट करच्या आधी प्लीज माझ्या चॅनलाक लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. मेरी क्रिसमस टू ऑल माय सबस्क्रायबर्स, व्ह्यूअर्स and who have not subscribed my channel also. So let us start the channel. हांगा सोमोती घेतल्या आनी आतां गांठ मारून घेता. आनी फुडें व्हरता. 2 नंबर फुडें व्हेला आनी आतां घट्ट ओडून घेवपाचें अशें. परत आनी फुडें व्हरता आनी आतां परत आमकां स मोतयेचो सकयल करपा जाय. म्हणून आतां हे 6 आसा आतां 5 घेवपाचे. 5 घेतले. ह्याच तेतूंतल्यान दोरो भायर काडला पळय. परत 6चो राउंड जालो. आतां अशें हाडलें. परत ही सूय वयर हाडली. आतां परत 6चो अशें करत आनी 4-5 करत हांव आनी फुडें परत दाखयता. 5-5 घेवनूच फुडें वचप. अशें टोटल हांवें 9 करून घेतल्या. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 टोटल 11 करपा जाय. आतां इतले जाले न्ही. टोटल 11 करूंक जाय. परत 5-5 एड करून सगळो 6चो राउंड जावपा जाय. आतां हे टोटल 11 जाले टोटल. आतां हे पयले 2 घेवपाचे. हे 2 घेतले न्ही आनी हे अशें जॉयन करपाक जाय म्हणून ह्या सायडींतल्यान व्हरपाचो आनी आतां हांगा परत 2 हाडपाचे. म्हणल्यार टोटल परत 6. पळय अशें घेतले. 2 हांगाच्यान 2 हाडलो. हो एक. आतां हे 2 घेतले आनी ह्या मोतयेंतल्यान भायर काडला जॉयंट करपाक राउंड करूंक आतां. 6 जालो सगळो टोटल. आतां हो हांगा घेता असो घट्ट करून. टोटल आतां हे 12 जाले. आतां हे 4 मोती घेतल्या. हे आनी हांगा ह्या मोतयेंतल्यान हो आनी हो कॉमन न्ही. 2 सर्कलाचो मदीं आनी असो व्हरपाचो. 6चो राउंड हो आनी आतां आमकां 5चो सर्कल करपा जाय. आनी हो घेवपा जाय. हो 3 आसा. 2च घेवपा जाय रेड. हो 6चो हांगा 5चो. पळय आतां हांवें 2च घेतल्या आनी हे 3 म्हणल्यार आमकां 5चो राउंड करपा जाय न्ही. 5चो सर्कल. आतां हो 6 हे 5. आतां परत 6चो. हे तुमकां एक 6चो करून दाखयता. मागीर फुडले तुमी अशेंच करून घेवपाचो. 5 आनी 6. आतां परत 6 म्हणल्यार आमकां 3 रेड जाय. हे 3 जाले. 1, 2, 3 म्हणल्यार आतां 3 राउंड. आतां 3 घेवपाक जाय. अशें करत आमी 6चो राउंड, 5चो राउंड, 6चो राउंड करपाचो. पूण आतां हांव 3 रेड घेतले. हांगा पयले 4 हांगा 2 घेतले. आतां हांगा 3 आसा म्हणून 3 रेड घेवपाचे. अशें तुमी फुडें करत वचा. आतां हांव करून दाखयता हें. पळय हांवें अशें केलें पळय. 6
5 6 5. आता परत हांव 5 आसा. आतां हांगा 3 रेड घेतले. हे 3 ने अशेंच 3 घेवप 2 घेवप 3 घेवप 2 घेवप. हे 3 येतात. मागीर 2 अशें हांवें 3 2 3 2 करून हांवें अशें केलां. आतां 3 घेतले. आतां परत 2 घेतली. आतां हांवें 2 घेतले. करपाक सोंपें आहा हें, फक्त हे मातशे होल्स बारीक आसता न्हू, फास्ट जायना. पूण तुमीच दाखयनासतना घरान करपा जाय जाल्यार अशेंच आपल्या कडेन फास्ट जाता. पूण आमी जेन्ना दाखयता न्ही हे ट्युटोरियल तेन्ना मातशें वेळ लागता. आतां 2 घेतले. आतां 3 घेतले. आतां 3 घेतले हांवें. आतां लास्ट आयलें हांगा 4 आसा न्ही. आतां 2 घेवपाचो. आतां एकूच घेवप. ऑलरेडी 1 2 3 4 आसा. एकूच घेतले. मी टोटल 5 जाता. सगळें कशें करत आयलें हांव. थोडे मोतयाचे होल्स मातशे मोठे आसता, थोडे बारीक आसता. सूय तशी आमकां जाय तशी एक वेळा आसना. आतां पळय हे आसा न्ही हांगा. आतां हे हांगा वयर काडपाची. हे टोटल आमचे हांगा 3 आसा पळय. 1 2 3. आतां हांवें 6 रेड मोती घेतल्या. 6 घेतल्या पळय. आनी 1 2 3 6 3 9 जाता. 9 जाता. परत अशें काडपाचें हें. ही सूय अशें व्हरपाचें, घट्ट ओडून घेवपा जाय. आनी परत हांगाचे परत 1 2 3 मेळटा पळय न्ही. वयल्या 4 1 2 3. ओडटाना घट्ट ओडूंक जाय. आतां हांवें 4 घेतल्या. हे 3 आनी हे 2. हे जाले 5 5 4. पळय परत 9 असो 9 आहा पळय. मी घेतले हे 2. हे 2. परत अशें वचपाचो. टोटल 9 जाले. हेचे 9 जाले. हे 9 जाले. असंच हांगा करपाचें. पयलीं हांवें 6 घेतल्या, मागीर 4. आतां परतूय हांगा करप. जशें आतां हें दाखयलां न्ही. 4 घेवपाचे. हे 2 आनी हे 3. तशेंच कंटिन्यू करपाचें. आतां परत हांव 4 घेतली आनी हांगा पासून तुमकां दाखयता करून अशेंच 9 9 येवपा जाय सगळे. 1 2 3 4 5 पळय. आनी आतां हांव 4 घेतले 9 जातले. आनी हांगा येतकर एंडाक दाखयता. आतां एंडाक पावले. आतां परत 4 घेतले हांवें. टोटल सगळे 9 9 जावपा जाय. घट्ट ओडून घेवपा जाय, नाल्यार सारकें दिसना तो.
टोपी कशी बरी दिसपा जाय न्ही सांता क्लॉजाची. अशी घट्ट ओडून घेवन आतां पळय आतां हांगा वयर काडून घेताय. आतां पळय 1 2 3 4 5 6 7 7 जाले. 9 जावपा आनी 2च जाय हांगा. पळय हे 2 आनी हे टोटल 7 7 8 9. पळय 9 जाले. दोरो ल्हान जालो 9 घालून घेता आनी कंटिन्यू करता हांगा. आतां सकयल व्हरून गांठ मारता. खरें म्हणल्यार मातसो दोरो व्हडलो घेवपा जाय. म्हाजो तो शॉर्ट जालो. दाखयतना चुडी व्हडलो घेत जाल्यार खूब टायम वता न्ही आनी म्हाजो मागीर विडियो अपलोडूय जायना बेगीन. दिसा म्हाका रेंज मेळना. म्हाका रातीचो अपलोड करचो पडटा हो. ते नवीन दोरो घालून घेतलो आतां. ते आसी हो घेवपाचो हो आनी 1 आनी 2 आसा न्ही. आतां 5चो रावंड जावपा जाय आमकां. 1 2 आनी 3 मोती घेवपा जाय. 3 मोती घेतले हे आनी हांगासून जशें आमी हांगा दाखयताले हे हांगा तशेंच करप. पूण थंय चेंजीस आसा न्ही. हांगा सगळ्यो 5चेच जावपा जाय. सकयल आमी हांगा करतना 5 3 अशें 6 आनी 5 जाले. हांगा सगळे 5 येवपा जाय. आतां हे 2 आतां 3 मेळ्ळे आमकां. 2 घेवपा जाय. पळय 3 1 2 3 5 आसा तशें हांगा 1 2 3 2 घेवपा जाय. 2 घेतले आनी हे 3 टोटल 5 जावपा जाय. तशेंच आतां हांगा करता आनी एंडाक परत दाखयता. 2 2च घेवपाचे. हे 2 हो 1 आनी 2 2च घेवप सगळ्यो. पळय हे 2 घेवपाचे. हो 1 आनी आमी आनीक 2 एड करपा जाय. पळय आतां 2 घेतले. एंडाक पावले हांगा. तुमकां हो म्हाजो विडियो आवडलो लायक करा, शेअर करा खूब जाणां आनी प्लीज म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. म्हजें खरें म्हणल्यार 1 वर्स जालें म्हाजे हाका सबस्क्रायबर वाडलेचे ना. खूब जाण विचारता म्हाका पयशे कितें मेळ्ळे. म्हाका कांय मेळूंक ना. मेन म्हणल्यार म्हजे सबस्क्रायबरूय जावंक ना आनी म्हजी वरांय जावंक ना. आतां म्हाका हे हॉबी म्हणून आवडटा. आतां कोणाक तुमकां दिसता न्ही म्हाका सबस्क्रायब करपा जाल्यार तुमी प्लीज सबस्क्रायब करा. म्हजें खरें म्हणल्यार कंप्लीट जालें 1 इयर. आतां म्हजें एकूच जाय हांगा घालपाक. आतां एक घेतलो हांवें. करपाक खूब सोंपो आसा हो सांता क्लॉजाची टोपी. आतां पेशन्स जाय न्ही. आमी सिनियर सिटीजन न्ही. आमकां मातसो टायम लागता. आयसायट खूब वेळ बसपाक प्रॉब्लम जाता न्ही. म्हाका शिकोवपाक आवडटा हें मोतीचें काम. फक्त बसपाचें प्रॉब्लम
तर हो आणि हो परत 5चं जवळपास आहे म्हणून 3 घेता आता. परत हांवें 3 घेतले आनी घालता. परत 5चं जवळपास आहे म्हणून हांगा व्हेलो हांवें. तर 3 आसा 2 घेता. आतां आमकां हांगा एक केलो हांवें 3 घालून, परत हांगा 3 घालून आनी आतां आमकां 1 घालपा जाय हांगा. एंडाक आमकां 3च 5चे आयल्या पळय वयर. 1 आतां वयर चुकून मातसो हांगा गेल्लो. हांगासर ह्या हेजेर येवपा जाय. हे 3च जाता पळय वयर. 1, 2 आनी 3. 3 आयले म्हणटकीर कळपाचो की सारको आसा म्हणून. तो वयर व्हरपाचो आनी आतां हांगा व्हरता. 4 घेतले हांवें. 5चो जालो. वयर व्हरपाचें अशें. आतां आमकां शेंडी लावपा जाय टोपीक सांताक्लॉजाचे. ते आतां गुंथून घेता एकान दाखयता. आतां हांगा हांवें 10 मोती गुंथून घेतले. हो 5 एकूच करप आनी हांगा ना. आनी असोय घेवपा जाय न्ही टोपीचें म्हणून हांगा आतां धाकलो आनी 1 मोतीचो बॉल करून घेतला. हो हांगासर हेका लावपाक म्हणजे असो येतलो पळय टोपी सांताक्लॉजाची अशी येतली. म्हणून हांवें अशें केलां. हें असोच रावंड व्हरून हांगा फुडें व्हरून घाट मारपा जाय. हो बॉल कसो करप जाल्यार नेक्स्ट हितून दाखयता हांव कशें करपाचो तो. पूण आतां ही टोपी सांताक्लॉजाची सोंपली करून. आतां हांगा घाट मारता. हे धाकले मोती घेवन हांवें बॉल केलो. हो हे आतां घाट मारला ते कापप ना, फुडें व्हरून कापपाचो. पयले हे 10 घेतले पळय हांगा ते आनी हो आतां म्हणजे हो केला हांवें. आतां हो कसो करप तो नेक्स्ट हितून दाखयता. मागीर ते बिडेड बॉल्स कशे करप ते व्हडले करपा मेळटा आनी हे 5-5च घेवन करपा मेळटा. ही जालो टोपी पळय सांताक्लॉज अशी वचपाची अशी. पळय अशी टोपी जाली ही सांताक्लॉज टोपी. तुमकां आवडलो लायक करा, शेअर करा. सांताक्लॉज टोपी पळय हांवें कशी केल्या पळय. हे खूब ल्हान मोती आनी हे व्हडले पळय. हे ल्हान आनी हांवें तुमकां व्हडले घेवन दाखयले कळपाक जाय म्हणून. हे पळय आतां पळय. आतां व्हिडियो आवडल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ आनी मेरी क्रिसमस टू ऑल. आनी थँक्यू फॉर ऑल माय सबस्क्रायबर्स एंड व्ह्युअर्स. आवडलें जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब.